आनी एक म्हत्वाचो प्रश्न विचारचो म्हणल्यार आयज तुमचो जो साऊथ दक्षिण गोंयचो जो कॅन्डिडेट आसा कॅप्टन वेरियातो तांचे कडल्यान भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन जे संविधान आसा ताचे विशीं एक टिप्पणी आयिल्ली. ही टिप्पणी तुमी आयकला काय आनी ह्या टिप्पणी विशीं तुमचें उत्तर कितें? हांवें ती कांय ती आयकूंक ना. ताचेर तो खोटो आरोप जाला हे म्हाका निश्चित दिसता. अरे कॅप्टन वेरियातो देशासाठी प्राण दिवपाक गेल्लो मनीस मरे तो आमच्या युद्धान लढलो, आयुश्य दिलें, तो आपल्या देशा विरुद्ध उलयतलो आनी भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन आमकां राखपाक जाय, देश आमकां सांबाळपाचो आसा अशी शपथ ताणें काल घेतल्या. तो जो कितें उलयला तें म्हाका अजून तेजे कडेन उलोवंक ना. ते ड्युअल सिटिझनच्या संदर्भात दोन प्रकारचे संदर्भ जाले. कारण भारत आनी पुर्तुगालान जो एग्रीमेंट जाला त्या एग्रीमेंटानुसार गोंयकारांक OCI भारत सरकारान ओरिजिनल सर्टिफिकेट इंडिया ओवरसीज सिटीजन्स ऑफ इंडिया हे दिला न्ही. इट इज ऑल्सो ऑलमोस्ट ड्युअल सिटीजनशीप. पण ड्युअल सिटीजन हो कन्सेप्ट खूप मोठो आसा. ताचेर चर्चा लोकसभेन जावपाक जाय, सरकारांनी करपाक जाय. आमचो आमदार कॅप्टन वेरियातो इतको पिसो ना अशें कितें उलोवपाक. देश राखणारो मनीस कॅप्टन तो, कारगिल युद्धाचो हिरो तो, ताचेर अशें खोटाडे आरोप करता आनी पंतप्रधानांक ते सोबले ना. चवकशी केल्या शिवाय कितें उलोवप ते.